फिरता आसतना आमकां प्रचंड रिस्पॉन्स मेळटा, कारण आज आमकां भारत देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी विकसीत भारताचें एक स्वप्न आमकां पळयलें. भारत खंय आसपाक जाय, कसो वचपाक जाय, खूब मोठें स्वप्न दाखयलें आसा. आनी एक संरक्षणाच्या दृश्टिकोनांतल्यान की जबाबदारी, गॅरंटी आनी सगळ्या वगेन म्हणजे म्हारगाय जावची ना, बाकी ह्या सगळ्या गजालींची गॅरंटी आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी. आनी देश हो विकसीत भारत जगातलो एक महागुरू जावचो आणि एक आर्थिक सक्षम जावचो आणि ज्या दराचे पूर्ण भारत देशाच्या जनतेक सांबाळपाची जी ताणी कांय गजाली आमचे समोर दवरले आसा. म्हणजे एखादो शेतकरी पासून एखादी महिला आसतली, एखादो गरीब आसतलो, जे एखादे स्टुडंट आसतले, हांकां फुडें व्हरपाचें म्हणजे खूब मोठें स्वप्न दाखयलें आसा. आनी हें स्वप्न आसा न्ही सबंद देशभरांतल्या लोकांनी जशें मानून घेतलें आसा तशें काणकोणच्याय लोकांनी मानून घेतलें आसा. आज आमी पळयता, आमी पाळोळें जेन्ना फिरता आसतना इतल्या मोठ्या संख्येन जेन्ना आमचे साराबाई आसा की ताणें ज्या तरेन आपली सगळी पूर्ण फौज हांगा भायर काडली आसा. केवळ हांगाच न्ही, अशाच तरेची फौज आसा की आमकां प्रत्येक वॉर्डांतल्यान प्रत्येक भागांतल्यान भायर काडून जी आसा काडिल्ली आसा. त्यामुळे जो कार्यकर्त्यां तो उत्साह दिसता. ते उत्साह करतना साराबाईचें किंवा बाकीच्यांचें हांव कौतुक करता. जे सगळे जे कार्यकर्ते आसा की ताणें ज्या तरेन हांगा एक माहोल तयार करपाचें प्रयत्न केला. आनी हांव एक चित्र सबंद काणकोण मतदारसंघात पळयता आनी आमी एक सगळे काणकोण मतदारसंघाच्या कार्यकर्त्यां समोर एक टार्गेट दवरला, एक स्वप्न दवरलें आसा. एक सादारणचे 10,000 प्लस लीड आमच्या ह्या भागांतल्यान आमी दिवपाक जाय. आनी जेणे करून सालसेत भागांतलो थोडोसो जो मोठ्या प्रमाणान जे आसा न्ही वोटींग काँग्रेसीक परवता की ताका एक प्रकारे ताका ह्या हातूंतल्यान बॅकअप दिवचो अशें केल्लें आसा. त्यामुळे काणकोण भागातल्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचे कडेन तो उत्साह म्हणजे गेले साधारणचे 20-25 दीस पळयता. आज आमी शेवटच्या टप्प्यात आसा. म्हणजे लोक एक अर्थान वोटींग करपाच्या दृश्टिकोनाच्यान तत्पर जाल्ले आसा. आनी म्हाका पुराय गॅरंटी आसा की ह्या फावट काणकोणांत जवळ जवळ 80% पेक्षा चड वोटींग जातलें. जातलें म्हणून 80% म्हणजे जातलें. आनी तातूंतले आमकां एक 17-18-20 पर्यंत आमी वचूंक शकता. आनी ती करपाच्या दृश्टिकोनाचे सगळ्यांची प्रयत्न आसा. आनी त्यामुळे सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन हांव विनंती करता की आमी थोडेशे अदीक प्रयत्न करया. आनी सगळ्या काणकोणच्या लोकां कडेन हांव विनंती करता सगळ्यांनी येवन की आमचे पल्लवी झेपी आसा ते ताजें जे कमळ चिन्ह आसा हाजेर येवन ते वोटींग करचें. आनी जेणे करून प्रचंड मोठ्या प्रमाणान जे आसा न्ही की सावथ गोवा तशी जिखचो ह्या पक्षाची पुराय केल्ली आसा. हांव परत एकदा सगळ्या कार्यकर्त्यांचें अभिनंदन करता. काणकोणाक पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी सगळे कडेन लीड आसतली 100%. म्हणजे म्हाका की आमकां प्रत्येक भागाचो माहोल तो दिसपट्टो आसा. म्हाका आमकां दिसता की काँग्रेसचे कार्यकर्ते कोण फिरता दिसना, कोण अशें दिसता, पण फस्ट टायम जो ज्या तरेन आमकां रेस्पॉन्स मेळटा तो खूब मोठो आसा. आनी सगळ्या भागांतून आमकां लीड दिसता. 400 पार म्हणटा पळय म्हणजे सावथ गोवा सीट आसा कितें 400 पार 100%. हो सावथ गोवाचे सीट आमी ज्या तरेन हांव स्वताक जो माहोल फिरता म्हणजे सांगे केपें ह्या भागांतून हांव फिरता आसतना जसो आज काणकोणाक माहोल आसा तशाच प्रकारचा माहोल आसा. त्यामुळे पल्लवी झेपी आसा न्ही ताजो विजय आसा न्ही 100% भारत माता की जय, भारत माता की जय. अब की बार 400 पार, अब की बार 400 पार. बार बार मोदी सरकार, बार बार मोदी सरकार, बार बार मोदी सरकार, बार बार मोदी सरकार, फिर एक बार मोदी सरकार, फिर एक बार मोदी सरकार.